सकाळच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. उरिल्ल्या 4 तिकेटींचेर निर्णय घेवपाक ऑस्कर फर्नांडीस, सुधाकर रेड्डी गोंयांत. कोफुजांव काबार जावपाक आनीक 3 दीस तरी लागतले, ऑस्कर फर्नांडीसान दिली म्हायती. काँग्रेसीत बंडान धरलो नेट, 4 इत्सुकांनी सोडली काँग्रेस. सांताक्रूज दिनार तारकार, मयेचो प्रवीण झांटये, साळगांवचो शंभूभाऊ बानेकार काँग्रेसींतल्यान भायर. इजिदोर व्हिक्टोरिया मामी, शॅलॉम बंडाच्या वाटेर. वेंचणुके काँग्रेसीत बंडा जावप नवें न्हय. मामीची भलायकी बरी नाशिल्ल्यान तिकेट दिली ना. सुभाष शिरोडकाराचें वक्तव्य. मॉविन म्हणटा प्रादेशीक आराखड्याचेर सरकार आनी विरोधकां मदीं जाल्लें सेटिंग. दिनार तारकार काँग्रेसींतल्यान मोगोत. सांताक्रूज मोगो भाजपा युतीचो उमेदवार म्हणून तयारी. बेकायदेशीर मायनिंग प्रकरणात चवकशेची तयारी. मोगोचे 4 उमेदवार बिरेस्तारा जातले जाहीर. आनी खेळामळांत गोवा फुटबॉल असोसिएशनाची किंगफिशर बीच फुटबॉल चॅलेंज सर्त बेरेस्तारा आनी शुक्रारा जातली कळंगुटे दर्यावेळेर. गोंयभरचे 16 पंगड सर्तीत घेतले वांटो. आतां खबर विस्तारान. काँग्रेसीचे काणकोण, मुरगांव, फातोड्डे आनी सावड्डेचे कोफुजांव अजून सोंपना. आतां हो तिढो सोडोवपाक ऑस्कर फर्नांडीस आनी सुधाकर रेड्डी गोंयांत आयल्यात. सगळ्यो गजाली जाग्यार पडपाक आनीक 2-3 दीस तरी वतले अशें ऑस्कर म्हणटा. उमेदवारी अर्ज भरपाची निमणी तारीख 13 फेब्रुवारी. लोकांची मतां मतींत घेवनूच एके फामिलींतल्या चड मनशाक तिकेटी दिल्यात अशें तांणी सांगलें. There are 4 seats where we have to decide, and maybe in a couple of days we'll try to finalize. I have said it's our effort to carry all the people with us, including the Muslim minority. So have you decided on the seats on Muslim minority? We have not finished the exercise. We are in it. We are in it. 13th is the last date for filing nomination. So well in time we will decide. I didn't speak about the family. What I said I would like to, for the benefit of all of you, I've said we have taken into consideration all the points required not only to win a single constituency, we have also taken view that we have to come in majority in the Goa Assembly. And we have worked out our strategy. It may not gel well with opposition, but we know the consequences, and we have taken that keeping in view the interest of the Congress party. Yeah. I have told you that we have gone by the public opinion. We have taken the views of the party workers, and we have also taken the winnability and also the winnability of the Congress party in the state as a whole. Taking all these things into view, we have decided on the candidates. काँग्रेसीत बंडान नेट धरला. बुधवारा 4 इत्सूक उमेदवारांनी काँग्रेस सोडली. दिनार तारकारान काँग्रेस सोडली आनी मोगोत गेलो. दुसरे वटेन प्रवीण झांटये बरोबर मये ब्लॉकान आनी साळगांवच्या शंभूभाऊ बानेकारान काँग्रेस सोडल्या. प्रवीण मया अपक्ष रावला. शालम सार्दिनानी कुडतरे अपक्ष रावतलो म्हणून घोशणा केल्या. What surprises me is that, and they have given 13 people who have got family ties, people either brothers, sisters, daughters, whatever. It is really surprising that I'm the only one who's left out. Maybe being honest, being educated, having a vision to do something for Goa is not what the Congress has. And only after the 13th will I know whether I'm surely contesting or not. As of now, I have to sit down, talk to my supporters, see what they say, decide, and contemplate whatever else has to be done. The fact is, they should give people who are clean, people who are honest, people who have a vision to do something for Goa.
not just loot and plunder. मग काँग्रेसच्या फॅमिली राजकारण फॅमिली पॉलिटिक्साचेर तुमकां कितें म्हणपाचें आनी जो प्रवीण जाटयाचेर अन्याय जाला हेजेर तुमचें कितें स्टँड आसा? जे 12 तिकिटी 11-12 तिकिटी 5 फॅमिलीक दिला ही अत्यंत दुर्दैवी गोष्ट आसा. काँग्रेस पक्षान ह्याच्या पयलींच्या इतिहासान हे केन्नाच केल्लें ना. हो वायट पायंडो काँग्रेस पक्षान पाडलेलो आसा आनी हेची फळां म्हाका दिसता काँग्रेस पक्ष येता त्या निवडणुकीत भोगची पडटली. काँग्रेस पार्टीन रावन तुमकां करप हें डिफिकल्ट आसतलें. काँग्रेस पार्टी त्या खातीर म्हाका काँग्रेस पक्षान काडून उडोवलें जाल्यार म्हाका तेची पर्वा ना. कारण काँग्रेस पक्षाचें काम हांव गेली 30 वर्सां हांगा एकटो करता. कोणत्याही प्रकारच्या एका चहाची अपेक्षा न करता. अशी तिकिटी दिवप कित्याक करता? काँग्रेस पक्ष सध्या भ्रमनिराश करपाच्या वातावरणात त्या काँग्रेस पक्षाच्या लिडरांचोच भ्रम जाल्लो आहा. हांव त्यांच्या भ्रमाचो भोपळो जाता तितले बेगीन फोडपाचें काम काँग्रेसचेच कार्यकर्ते करतले. आमच्या फॅमिलीची आतापर्यंतची इमेज पळया. अशा लोकांक तुम्ही भायर दवरतले आनी कोणाक सोम्या कोम्याक जर तुम्ही तिकिटी दितले जाल्यार कितें हांगा तुम्ही राजकारण चलयलां काय कसलें कितें चलयलां हांगा? लोकांनी हाजेर रिएक्शन दाखयतले. हांव तुमकां गॅरंटी दिता लोक हाजेर रिएक्ट करतले. म्हजे बरे बरे मित्र बरे मागते जे सोसायटीतले एज्युकेटेड लोक आसात दे हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट इट. आनी बरोवन घेयात फुडल्या 9 तारखेच्या रिजल्टा भितर तुमकां कळटलें कितें रिजल्ट जातलो. विश्वजीत राणेन जर तिकिटी हाडपाच्यो जर आशिल्ल्यो तो म्हणटा आपूण 12 तिकिटी हाडल्यो म्हूण. 12 तिकिटी भितर राजेश पाटणेकाराचें नांव आसा. 12 तिकिटी भितर एनसीपीचो तो म्हणटा आपूण ते शिरोडकाराक म्हापशा तिकीट दिली म्हणून आपूण म्हणटा दिली म्हणटा तो. आपूण तुज्या सोपतेक तिकीट दिली म्हणटा. हे सगळे जर तिकिटी ताणें दिल्यो जाल्यार म्हाका एक समजना आमची तिकीट कित्याक घेवना. अजून सांगना इलेक्शन इंडिपेंडंट लढयतले की ना? हांव इंडिपेंडंट लढयतलो. आतां एक गोश्ट सांगूंक सोदता. हांव फक्त बऱ्या पार्ट्यांक सपोर्ट करतलो. ज्या पार्ट्यान ह्या लोकांक धोको दिला ह्या पार्ट्यां कडेन हांव रावचो ना. हो म्हजो स्टँड. काँग्रेसी कडेन रावपाचो ना. फॅमिली टिकेट्स दिल्ल्यो आसा 4 घरांनी जावं 5 घरांनी 14 टिकेटी दिल्ल्यो आसा. हें कसलें राजकारण? हांव काँग्रेस पक्षाक जॉयन जाल्लो काँग्रेस पक्षाची आयडियोलॉजी पळोवन काम पळोवन आनी आतां निमाण्या वेळार ह्यो अश्यो टिकेटी वांटप म्हणजे फुडलो येणारो सरकार कसो आसतलो काय हाजेर एक विचार आयलो. हय राजकीय क्षेत्रांत म्हजे विचार आसा ते कदाचित आयज फाल्यां स्पश्ट करतलो. रिजनल पार्टी काय नॅशनल पार्टी जॉइन करतली? म्हजें मत एक अशें आसा की गोंया खातीर एक मजबूत रिजनल पार्टी जावची. हो विचार म्हाका दिसता हांव तुमचे समोर आज नाजाल्यार फाल्यां भितर प्रकट करतलो. वेंचणुके कडेन काँग्रेसीत बंडा नवी न्हय आनी हायकमांडाच्या निर्णयाक विरोध करप बरोबर न्हय अशें प्रदेश अध्यक्ष सुभाष शिरोडकार म्हणटा. व्हिक्टोरिया मामीची भलायकी बरी नाशिल्ल्यान जेनिफर मॉन्सेराताक तिकेट दिवन फुडें काडल्या अशें स्पश्टीकरण ताणें दिलां. दुसरे वटेन काँग्रेसीक फामिले भायले उमेदवार तयार करपाक अपेस आयला हें काँग्रेसीचो प्रचार मुखेली माविन गुदिनो मान्य करता. प्रादेशीक आराखड्याचेर विरोधक आनी सरकारा मदीं सेटींग आशिल्लें म्हूण तो रद्द जावंक पावलो ना अशें माविनान उलोवन दाखयलां. She is sick. When Victoria is sick, and of course she had suggested that her son could be considered for a candidature. Even he had filed a nomination. I think our High Command in its wisdom must have thought that okay, Victoria is already served, or he's her tenure, and then why we should not consider Jennifer Montserrat and then Malanka, who are the new faces, young faces. Revolt or rebellion is not a new thing for Congress Party. Whenever it comes at the time of election, 1 or 2 rebellions here and there, our high command people, emissaries, are quite capable to handle. Neither Movin nor I have got the right to speak anything about the decision taken by high command. Ideally, it would have been most prudent to not to give tickets to more than one member of a family, which was my stand also, and I still stand by it. It is also perhaps the weakness of the Congress, which I admit. We should have had other winnable candidates. We should have built candidates. I am saying it now. Had there been true opposition with the cause, things would have been different. तू मारल्या भाशेन कर, हांव दुखल्या भाशेन करता. तू दुखल्या भाशेन कर, हांव मारल्या भाशेन करता. It was that sort of thing what happened. So how can you say if when you have you don't have opposition which really wants to pin you down to the extent that you will be behind bars or action will be taken? Why are you blaming somebody else? आता घेऊ एक व्यावसायिक विसव.